कोविड महामारीच्या काळांत भलायकी क्षेत्रांत कंत्राटी पद्दतीर भरती जाल्ल्या मल्टीटास्किंग स्टाफ MTS कर्मचाऱ्यांनी गोय फॉरवर्ड पक्षाचे आमदार विजय सरदेसाई हांची भेट घेवन तांकां तांचे निवेदन सादर केले. महामारीच्या कठीण काळांत दिल्ल्या सेवेचो विचार करून गोय सरकारान तांकां सरकारी सेवेत कायमस्वरुपी सामावून घेवचे अशी मागणी यावेळार या कर्मचाऱ्यांनी केली. सो बेसिकली तुमचो कॉन्ट्रॅक्ट सोंपतकच तुमकां काडलें. कोणें दिल्लें? केन्ना दिल्लें? म्हणजे कार्य इशू ते दुर्गा कोविड म्हणजे ती महामारी म्हणल्यार पॅन्डेमीक. आनी पॅन्डेमिकाच्या टायमार जे गोंयकारांनी जे गोंयचे तरुण भुरग्यांनी वॉरियर्स कशें काम केलें, चड करून आमचे गोंयचे कोविड दुयेंत जाल्ले पेशंटांक आदार केलो. तांकां सरकारान एक सॉलम एश्युरन्स दिल्लें, उतर दिल्लें की तांकां तांचे नोकरेक परमनंट करतले. आतां अशें जालां की तांचे कॉन्ट्रॅक्ट सोंपलो, तांकां काडली आनी सरकार उतराक नेगार गेल्लो आहा. सो सरकारान हें करूंक जायना. अशें करप म्हणल्यार बेजिकली एडमिनिस्ट्रेशनान फेथ वता आनी हो इशू रेज करपाचो वर्दी आहा. म्हणल्यार हो इशू रेज करपाक जाय आनी हो असेंब्लीन आमी रेज करतले, कित्याक तांणी आकांताक गोंयकारांक आदार केल्लो. आतां तांचेर नेगार वचप म्हणल्यार तांचो विश्वासघात करप. विश्वासघात सरकारान करूंक जायना, हें पॉयंट आवट करूंक जाय. हें हांव करतलो. कितली हांचे इन दीस केस आतां ती फकत 10 जाणां आयिल्लीं आहा, पण खूब जाणां लोकांचें अशें आयकूंक येता 50 जाणां. आनी चीफ मिनिस्टरान तांकां अश्युरन्स दिल्लें आहा. तांकां जेन्ना सर्टिफिकेट दिवपाक आयला तेन्ना ताणेंच सांगलां की तांकां तो परमनंट करतलो. आतां नेगार कसो वता? सो हें जावपाक जायना. बेजिकली गरीब मनीस आपले जिवाक पर्वा करनासतना ते फुडें सरले, दुसऱ्याक आदार करतात आनी तांचो तुमी विश्वासघात करता. हें सोंपता सरकाराक. सो हें आमी रेज करतले.